Welcome back to another episode. Today we are going to know about Dindi. It is a renowned festival celebrated in the Salsette Taluka. हांव सुहास कामत श्री हरिमंदिर देवस्थान मडगांव हाचो अध्यक्ष. म्हजे सांगाताक आसात तुजे उजवे सायडीक बाब निलेश कांदे जो उपाध्यक्ष ह्या देवस्थान कमिटीचो आनी मोहित पारोडकर एक सदस्य ह्या देवस्थान कमिटीचो. म्हाका खूब आनंद जाता की आज ह्या हरिमंदिर देवस्थानचो प्रसिद्ध फामाद असो दिंडी महोत्सव गोंयभरचो फामाद दिंडी महोत्सव हांगा मनयतात. आणि हो ह्या वर्सा 115 वर्सांचो दिंडी महोत्सव आमी साजरो करतात. हरिमंदिर देवस्थान एक 100 वर्सां वयर जाल्ली देवूळ. हे 1909 जे प्रस्थापीत जाल्ले स्थापन जाल्ले हरिमंदिर देवस्थान आज हांगा 115 दिंडी महोत्सव साजरो करतात. ह्या दिंडी महोत्सवाचे महत्व अशें आसा की गोंयभरच्याच न्ही ती शेजारी राज्यांतले कर्नाटक किंवा महाराष्ट्र हातूंतल्यान हांगा भक्त मंडळी वारकरी मंडळी मुद्दाम ह्या दिंडी महोत्सवाक भाग घेतात. दिंडीचें महत्व अशें की त्या काळात हांवें जें म्हणलें 1909 तो काळ कसो आसलो की पोर्तुगीज राजवट आसली आनी तेन्ना आतां जी सुविधा साधन सुविधा आनी जे डेव्हलपमेंट आहा तेन्ना कांयच नासलें. थोडेशे अशे भक्त तांणी येवजिल्लें की आमी पंढरपुराक जी व्हडली यात्रा जाता वारकरीची आषाढी एकादशी तशेंच आमी वचचे गोंयच्यान म्हूण ते गेले. पूण आषाढ म्हयनो आसल्या कारणान पावस तो भयंकर आसतालो. त्या तेंपार पावस असो पडटालो आनी रस्ते काय नासले दिवे नासले. पूण तरी आसतना तांणी प्रयत्न करून गेले पूण तांकां ह्या पोर्तुगीज राजवटींतल्या लोकांनी थंय आडायले सीमेचेर आनी परत धाडले. तांकां खूब दुख्ख जालें वायट दिसलें. तांणी येवजिलें की आमी हांगा मडगांवां त्याच धर्तीचेर उत्सव आमी साजरो करतो आनी विठ्ठलाचो उत्सव साजरो करतो म्हणून तांणी कार्तिकी म्हयनो चूज केलो आनी कार्तिकी महा एकादशीचो उत्सव तांणी सुरू केलो. एक फोटो लावन ते ल्हानशे रुमान खोलयेन जे पयलीं जे हांगा हरिमंदीर आसलें थंय तांणी हें सुरू केलें आनी 108 वर्सां थंय हे हरिमंदीर आसलें इल्लेशे खोलयेन. चालता चालता भेटे पांडुरंग वाटे, चालता चालता भेटे पांडुरंग वाटे, पांडुरंग वाटे, पांडुरंग वाटे विठ्ठला. आनंद जाता की आमची कमिटी जी वावरत आसा गेली 15 वर्सां त्या कमिटीन एक संकल्प सोडलो की आमी हे नवी देवूळ उबारतले. की ही जागा जी हांगा आसा ती केन्ना थोड्या जाणकारांनी दानच्यो व्यक्तींनी दान केल्ली देवळा खातीर. हे 1931 सालांत तेन्नाच्यान ही जमीन आसली. ह्या जाग्याचेर आमी हे भव्य दिव्य सुंदर अप्रतीम देवूळ उबारले आनी 2018 ह्या देवळान मुर्ती प्रतिश्ठापना जाली. 4 दैवतां हांगा आसात. सिद्धिविनायक गणपती, विठ्ठल रखुमाई आनी संकटमोचन हनुमान मारुती अशी हे देवूळ आमी. हे विठ्ठला पांडुरंगा चरणी तुझ्या आलो देवा, विठ्ठला पांडुरंगा चरणी तुझ्या आलो देवा, विठ्ठल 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 जय हरी. अशे तरेन ही दिंडी हांगसरल्यान सुरू जावन रातभर शहरांतल्यान दामोदर साल विठ्ठल मंदिर करत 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 दुसरेच्या सकाळी हांगा येता. दही कालो दही दिंडी जाता आनी परतून मूर्ती हांगा हळदुंडाळ विराजमान जाता. असो तरेचो उत्सव मोठो दबाज्यान हांगा मनयलो वतात. जे गोंयभरच्यान लोक हांगा येतात उत्तर गोवा म्हूण दक्षिण गोवा म्हूण आनी ह्या दिंडेच्या उत्सवान सहभागी जातात. I hope this was an interesting one.